पावल्या सगळेच त्या साईडला गणपती घेऊन पुस्तक तर इथं गणपती पुसतात त्या साईडला भडाक दिसाना ऑरेंज भडाक भूक लागली जेलो चल बाय सुरेश पावयलो म्हाका आनी आतां वयता घरा सो हांव पावले मम्मीगेर मम्मी जे तिका सांगलें हांवें जे म्हणून कित्याक म्हाका रावो नाका म्हटल्यार मम्मी मम्मी जड जड दुपट्टा सोडून दुपट्टा फॅन लाय मगे पप्पा न्हिदला चला वाड म्हाका भूक लागली सो फ्रेंड्स हे पावले मम्मी गेट जस्ट आनी जेवले पयलीं जेवले कित्याक भूक लागलेली म्हणून आनी सुरेश पावयलो तेणे तो गेलो तो मागीर येता आमकां गेलो भितर बीन येवंक ना आनी आतां हें आयस्क्रीम खाता पप्पाक आयस्क्रीम हाडपाक सांगलेली मम्मी सो ते आयस्क्रीम आतां हाडला पप्पान आतां खाता म्हाका एक्चुली स्ट्रॉबेरी आवडना पण आतां कितें करतले वनिला म्हजो फेवरेट सो चला त्या आयस्क्रीम बीन खाता आनी मागीर मातशें न्हिदतालें मागीर उठोन मागीर मेळटा सो फ्रेंड्स उठले हांव न्हिदलेलें न्हिदून उठलें जस्ट च्या पिलें आनी पळय आतां मम्मीन एक काम घेवन बसला आनी तिका आतां हेल्प करपाक जाय तेणे मसालो केला म्हटल्यार ती एवरी इयर ती आनी हांव दोगांय म्हटल्यार म्हाकाय ती मसालो करता गरम मसालो आनी मागीर दिता सो आतां तो मसालो करून आमी पॅकेट्स करता हाफ किलो न्हू मम्मी ती पॅकेट हाफ किलोची अशी पॅकेट्स तशें करतात पॅक करतात मागीर ते बरें पडटा कित्याक असो हरशीत सगळो एकदांच जाल्यार मागीर तो वास बीन तेजो मागीर वयता सो तेका लागून कितें करता पॅकेट्स करतात हाफ किल्याची आनी मागीर ती कशें येता एक पॅकेट काडलें यूज केलें जाल्यार काय मागीर दुसरें पॅकेट काडपाचें तशें सो तिका तिका अर्दो आनी म्हाका अर्दो सो टोटल 5 किलो तिणें केला आतां मसालो अर्दो म्हाका अर्दो तिका सो इथे ती भरता मम्मी हाय म्हण मसालो केला आनी अशी ती पॅकेट्स केला आतां ही पॅक करपाक जाय ते पॅक करपाक जाय हें हांव भरतलें ती आतां सद्या भरता हें हांव भरून दितलें तिका आनी मागीर ती पॅकेट ती पॅक करपाचें काम तिजें पॅक म्हाका ना जावचें हांव ना म्हाका दा तूं पॅक कर पॅक ते गरम लागता मागीर ते मेणवातीचेर करपाक जाय सो ती गरम लागता सो तिका करून पॅक स्टेपलर नाका स्टेपलर मागीर तो वारो उरता हेजेरूच करया आमी एवरी इयर करता तशेंच करया मेणवातीचेरूच पॅक करपाचें ते मागीर बरें पडटा फूल पॅक उरतात आनी हांव भरता सो चला तर हें काम करून घेता आमी मागीर मेळटा तुमकां सो ही पळय पॅकेटां केल्ली हांवें अशी मसाल्यांची पॅकेटां हाफ किलोची म्हाका 5 जाली पॅकेटां आनी मम्मीक 5 सो टोटल 5 किलो आसले ती सो 5 पॅकेटां जाली सो पॅकेट पॅक करून जाली आनी गरमेन कितें जालें सारकें फॅन लावपाक मेळना जालें कित्याक मसालो ना जाल्यार मागीर वाऱ्यान उपता न्हू म्हणून तेका लागून फॅन लावना जाल्यार घामान हांव कितें जालें सामकें सो जालें पॅकेट पॅक करून आतां हांव पोतयेन घालता आनी म्हाजी पॅक करून दवरता पळोवया सर्वीस केन्ना येता तो आयज म्हणटालो तो कामावयल्यान सपोज जालें जाल्यार येता म्हणटालो आयज येयलो जाल्यार मागीर आयज धाडून दितले नाजाल्यार मागीर पळोवया केन्ना व्हरपाक मेळटा कित्याक हांव मंडे मागीर डायरेक्ट वयतलें न्हू कामार सो पळोवया चला तर फ्रेंड्स हे पळय न्हालें बीन आतां हांव जस्ट न्हालें कित्याक मसालो भरले आनी फूल हात बीन म्हाजे जळटा तशें जावपाक लागलें बगबगें सो म्हटलें न्हालें बरें दिसलें न्हावन फ्रेश कित्याक गरमी खूब जाता सो आनी आतां मम्मीन पपाया कट करून दिला येतना उदक घेवन येयल्लें पपाया आनी वॉटरमेलन फाल्यां खावया न्हू
पपया कट केला, सगळी कट केली. सो पपया खाता आता. चला तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नाईट.